केलवड। म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हानाक भावा भयणींक मदल्या एकल्याक जें केलें तें म्हाका केलें। नियाळाक आदार। एका वर्साक नेदरलँड गांवांतल्या एके जाणटी जोडी सुटयेक आमच्या बोर्डिंगाच्या वसतीघरांत रावंक आयलीं। तांकां एका 6 वर्सांच्या अनाथ भुरग्या विशीं गुमून आयलें। तेन्ना तांणी ह्या भुरग्याक शिकोवंक आनी ताचो परामर्श करची जबाबदारी घेतली। सुमार 4 वर्सांनी ती मुद्दम ह्या भुरग्याक पळोवंक परत गोंया आयली। ताचें 12वीचे मेरेन शिकप जातच ताका एके कॉलेजीन फावो ती फी भरून भरती केलें। आयच्या शिवर्तमानान शेळयांक आनी बोकड्यांक वेगळीं घालची खबर जेजू करता। दोयाळ्यो कोरन्यो आपल्या जिवितान पाळीत आयलोल्यांक शेळयो म्हूण जेजू पाचारता। इंटरनेटार जर आमी शेळयां विशीं वाचीत जाल्यार आमकां मेळटा तीं एकदम बुद्धीचीं आनी समुदायीक जिवीत जिवपी, म्हणजे एकठांय जोम्यांनी तीं रावतात आनी एकामेकाक बरे तरेन वळखतात। आयज जेजू आमकां ह्या शेळयां भाशेन जावंक उलो करता। बऱ्यो कोरन्यो आपणावन शेळयां परी एक समुदाय कशी एकठांय रावन दुसऱ्यांच्यो गरजो समजून घेवंक आयज आमकां खेरीत उगडास करता। म्हजो ताराव। दोयाळ्या कोरन्यां वरवीं वरमाशान हांव जेजूच्या येण्याक रावतलों।